Stotram 139 देवाचे अगणित जाणवायेची वाखाणणी. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो थाव घेतलाय, तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उठ्ठां तें तूं जाणाय. म्हज्या मनांतलीं चिंतनां पयस थावन तुका थावीं. हांव चलतां वा आड पडटां तें तूं पळयताय. सगल्यो म्हज्यो कन्यो तुजे मुखार उक्त्यो. म्हजे जिबेर उतर पावचे आदीं तूं सर्वेस्परा तें सारकें वळखताय. फाटल्यान मुखायल्यान म्हाका वेदो घालताय. तुजो हातूय म्हजेर दवरलाय. असले जाणवायेक म्हजें गिन्यान पावना. ती इतली उंच, म्हज्यान ती आटापूंक जायना. तुज्या आत्म्या कडचो खंय म्हूण पयस सरून वचूं? तुज्या मुखावेलो खंय म्हूण पळून लिपूं? सर्गात चडून गेल्यार तूं आसाय थंय. नरकांत पडून रावल्यार तूंच म्हजे मुखार. पाखोटे लावन उदेंती वाटेन उडून वचोन जाल्यार, दर्या उतरून अस्तंते वाटेन बिराड सोदून काडल्यार, थंयसरूय तुजो हात म्हजेर देंवता. तुजो उजवो हात म्हाका घट धरता. काळोख म्हाका लिपून दवरूं आनी म्हजे भोंवतणी उजवाड रातचो आदार जावं. अशें म्हणून जाल्यार तो काळोख तुका काळोख न्हय, कित्याक तुज्या दोळ्या मुखार रात दिसावरी परजळटा. आदार आनी उजवाड तुका एकूच. अंधार आनी उजवाड तुका एकूच. सांध्यान-सांधो म्हजी कूड तुवें ghôddleai. सांध्यान-सांधो म्हजी कूड तुवें ghôddleai. म्हजे avoichea kusveant तुवें म्हाका vinnlai. म्हजें सोimb म्हणल्यार एक ojap. सगळीं तुजीं kortutvam ojapanchim. तांचे खातीर तुका dhin'vastam. म्हाका गुप्ती आकारतालोय तेन्ना आनी भुंयच्या गोपांत म्हजी कूड घोडटालोय तेन्ना म्हजी तुका परिपूर्ण वळख आसली. म्हजे प्रकृतीचें कांयच तुका गुपीत नासलें. सगल्योच तुज्यो पुस्तकार बरोवन आसलेल्यो. एकानेक म्हजे दीस एक पर्यान उदेवचे आदीं तुवें मांडून दवरलेले. तुजी चिंतना देवा म्हाका एक व्हड घूट. सुमार केल्यार मेजू नजो तितली लेख करूंक गेल्यार रेंवेच्या कोणया परस चड. आनी मेजून काडली जाल्यारूय हांव तुजे मुखारूच आसां. खोट्या मनशांक जिवेशी मारून उडयशी जाल्यार कितलें बरें जातें देवा. प्राणघातक्यानो म्हजे सोशिले पयस वचात. तुजी पळे ते निंदा करतात. तुज्यो येवजण्यो कांयच न्हय कोत्तात. तुजो द्वेस धरतल्यांचो सर्वेस्परा म्हाका कांटालो भोगता आनी तुजेर उपरासतात तांची म्हाका उबगून आयल्या. हांव तांचो निगूत द्वेस धरतां. आतां म्हजेय दुस्मान ते. देवा म्हजी चवकशी कर आनी म्हजें अंतस्करण तपासून काड. म्हजी परिक्षा कर आनी म्हजी चिंतना वळखून घे. वांकड्या मार्गान हांव चलना म्हूण पळय आनी सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजीं पावलां घाल. देवाचें उतर हें.